मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें रमिया प्रवादीक देवान दिलें मिसांव करतना ताका कसले कसदगदणी भोगूं मेळटा हें आमी आयकलें. वयसरीसपरा देवान रमिया प्रवादी विंचून काडलें. देवाचें उतर लोकांक प्रगट करच्याक, देवाची खुशी लोकांक सांगच्याक, तशें लोकांक चुकून पडल्या वेळार तांकां चत्राय दिवच्याक आनी ती दिवच्याक. हें काम करतना रमिया प्रवादी लोकांक तां पुरस्कार मेळना. बगर लोक ताच्या भोंवतणी एकठांय जातात आनी ताका विरोध रावतात आनी ताका जिवेशी मारून ते चिंतात. असले कसदगदणी रमिया भोगूं मेळटा जाल्यार तो भियेना. देव ताका बळांनी घटाय दिता आनी आपल्या मिसांव करूंक देवूस ताका आदार दिता. वय आमी देवान आमकां दिल्ले मिसांव करतना आमकांय असले कसदगदणी मेळटा पूण आमी भियों नजो. देव आमच्या पक्षेक रावता. त्या देवान दिल्लें काम करतना सतानितीन चलतना देवूस आमकां राखता आनी बळांनी घटाय दिता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जिवां बावतिसाचें मरण कशें जालें गी म्हणून ताणें सताक आनी नितीक साक्ष दिली देखून ताणें आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवचें पडलें. हेरोद रायान आपल्या भावाच्या बायले दवरून घेतले. सगळे लोक ओगेच रावले पूण जिवां बावती ओगे रावूंक ना. राया मुखार तो गेलो आनी ताका सांगूंक लागलो तुवें हें केल्लें सारकें न्हय. आनी आयकून घेवन हेरोद राय रागार जाता आनी ताच्या जल्माच्या दिसा ताची धुवें नासल्या वेळार ताका सपूत घालून तो सांगता तूं कितें विचार हांव दिता. ती धूव वचून आवयक विचारता आनी आवय त्या दुवे सांगता जिवां बावतीचें शीस विचार. आनी हेरोद राय सैनिकां धाड घेवन बंदेंत असल्या जिवांचें शीस कापयता आनी अशें जिवां बावतिसाचें मरण जाता. वय जिवां बावतिस्त सतानिती खातीर तो झुजलो. सतानिती ताणें साक्ष दिली आनी अशें ताचें जिवीत आज अमर जावन आसा. वय जिवां बावतिस्तान जेजूक साक्ष दिली. जेजूच्या जल्मा लोकां तयार केलें. सतानितीक ताणें साक्ष दिली आनी आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें भेटोवचें पडलें. तर आज ताचें जिवीत अमर जावन आसा. ताचें जिवीत आमकां सर्वांक प्रेरण जावन आसा. तर आयचें दोनी वाचपां आमकां सांगतात की देवान दिलें मिसांव करतना सतानितीन चलतना आमकांय कसदगदणी मेळटा. आमी भियों नजो. आमी धैर्यान सतानितीक आमी साक्ष दिवंक जाय. देवान दिलें मिसांव आमी बरे भशेन करूंक जाय. कसले कसदगदणी आयल्यार देवूस आमकां राखता, बळ दिता आनी आमकां घटाय दिता. सतानिती खातीर आमचो जीव दिवंक पडल्यार आमी भियेनासतना आमच्या जिवाचें बलिदान भेटयल्यार आमचें जिवीत देवा मानता, अमर जाता आनी आमचें जिवीत हेरांक प्रेरण जाता. असलो संदेश आयची वाचपां आमकां दिवन आसात.